आतां जवळ 150 वर्सां सुमार जाली, 4 पिळग्यो जाल्यो. गणपती करता म्हणून आमकां वाटेचो मातसो प्रॉब्लेम जाला. लोक गणपती व्हरपाक येता म्हण ते कितें येता ते बेजारून येता, ताका येवपाक वचपाक बरें मेळना. नाजाल्यार कितें करचें पडटा, नाजाल्यार आमी तांकां व्हरून थंय अर्दे वाटे तरी पावपाक जाय. मोडोंक पावला सामकें, कांयच ना. पयर माड पडलो हांगासर, तो माड पडल्यार वचपाक वाटना, उदक भरला सामकें. तुमकां उदक वयता, येवपाक वयपाक ही वाट येवपाक त्रास जाता. ही वाट तुमची, हय हीच आमची वाट. ह्या वाटे वयल्यान तुमी हय पलतड आतां वयता. कितले वर्सां जालीं हेच वाटेन वयता. आमचे हांगा दसऱ्याक तरंग येता दारान भोंवपाक, शेवटी ही वाटेची शेवटी येवपाची, आनी मागीर अशें वयता. आनी मागीर दसऱ्याक सुवारी येता दारान आमच्या तुळशी कडेन, ते सुवारी वाजोवन वयता. थोडे आतां ना म्हणटा न्ही, आमी त्या सिद्धेश्वराक नांगूर करून दिता. नांगूर केल्या शिवाय थंय दोत बांदूंक मेळना, ते आमी करून दिवचें पडटा. पारंपारीक वाट आशिल्ली न्ही ती पयलीं, येताले वयताले लोक. पयलीं हेवटेच्यान लोक खूब वयताले. आतां तेवटेच्या रस्तो जालो, आतां तेवटे वचना, हेवटे शॉर्टकट वेळ घ्या वचपाक. पेशंटचे सगळ्यात जास्त त्यांची हाल होता. पेशंटना डॉक्टरकडे जाणं मिळत नाही, डॉक्टरला पेशंटकडे जाणं मिळत नाही. डॉक्टर येतात आणि इथून किती चालायचं म्हणतात आणि ते परत जातात. अजून परत तेच सांगता, आशा दाखयता. मग फक्त इलेक्शना टायमार आशा दाखयता. आतां परत गोबर नालो, ताका आमी खुर्ची येयली, खुर्चेर बसयलो, ह्या खुर्चेर मातसो उबो रावलो, परत ते खुर्चेर बसयलो, परत दवरलो, परत असं माडयांक धरता आनी कितें म्हणून अशें करून ताका आमी येलो बोटाल्या घरा कडेन सुद्दां. नाल्यार हांगा कांयच ना. नुस्त्याक जाल्यार धांवूंक जाय, पाव कालो जाल्यार धांवूंक जाय, आनी कितें जाल्यार धांवूंक जाय. ते बी आतां आमचे कडेन सिलिंडर जायना, लोक आपटी धोपटी कशें तरी घरा हाडटा. जालें आनी म्हाजी दशें पळय कितें जालें. तेन्ना परिस्थिती कशी आसली हांगासर? हांगासर वाटेची अडचणच न्ही, वाट नाशिल्ली. ते लोक कितें जाता, आनी जो आमची मुर्ती वाडो शकता आसली, पूण कितें जाता आमकां रस्तो ना न्हू, इतके आतां आमचे त्रास जाता. ते हेजेर आमी कितें करूंक शकता आतां, आमकां हेजी कितें तरी हे रस्त्याक कितें तरी आमकां सरकार हे तोडगा काडचोय. आणि किती तरी काम असतात न्ही बायलांकी भायर वचूं जाय असतात, कोण बरो नसता, तांकांय आमी खुर्चे घालून व्हरता.